नमस्कार आणि माय मोगाचा येवकार आयतार आयलो म्हणतो तुमची आणि आमची भेट जाता इश्टानो तुम्ही पळयता चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से विथ प्रिन्स शेखर प्रोड्यूस बाय जॉय आमच्या बरोबर दर आयताराक एक कलाकार असता आदले कलाकार नवे कलाकार असे जायते आयज आमच्या फुड्यान आसा स्वता तो सांगता कोण Ami teatris Zaites kotão sacrifício Ami teatris Palkar kam kotão radis Ami teatris Mola de gram são wag songit Ami teatris Kukli mogi aminis Viva Goa, viva teatris. नमस्कार तुमकां सगल्यांक हे चॅनल पळयतल्यांक हांव एस्टन सुवारीस कॉमेडियन एस्टन म्हटल्यार म्हाका जाय सगळे माचेर वळखता आनी हांव म्हजो जल्म बोड्डा ह्या गांवांत जालो आनी सांगपाचें म्हळ्यार आमगे घरां आमचे तियात्रीस कोण नाहलो आनी ते तियात्रीस कोण ना म्हळ्यार एक ते देणे देवान म्हाका फावो केले भुरग्यापण स्कुलांत तेदोसान एक कॉमेडी करपाची वा कांतरां म्हणपाची ही म्हाका सारकी आवड आसली आनी तियात्र एक्टींग करपाक म्हाका सारकी आवड आसली आनी हांव भुरग्यापणासान आमगे दोतनी जावं मागीर स्कुलां जावं जायते त्रास काले आमी हें करपाक तियात्रा भितर सरपाक आनी शेकी हांव तियात्रा भितर पावलो आनी हांवें म्हगे शिकप सेंट जोसेफ हाय स्कूल आखेर आल्तो हिंगा केलें. बरें अश्टन बाब म्हाका सांग एक कॉमेडियन जॉब सोंपें ना कित्याक कॉमेडियन जावप सोंपें म्हळ्यार सोंपें ना तें कित्याक तूं समज कॉमेडी करता आनी थिंग लोक आसना जाल्यार हे कॉमेडियनाचो खबर कळटा भितर कितें दूख जाता ती कितें आसना काय आमकां कितें रॉंग जालें काय कित्याक उणीव पडलें काय करपाचें तेच दिसता. सो सपोज तुका केन्ना अशें जालां स्टेजीर गेला आनी लोक हांसोना ना जाता म्हळ्यार कितें आहा केन्ना एक तो पॉयंट आहा तो मातशें वीक पडटा कळटा तुका न्हू वीक पडलो म्हणटकीर मागीर लोक आसना म्हणटकीर मातशें काळजाक दूख जाता आनी म्हाका हें अशें जायत पावटी जालो आहा. ओके मागीर जालें तेन्ना कितें करतात जाल म्हणटकीर मागीर ती आमी दुसरे फावट ट्राय करता बाबा थिंग आनी दुसरें कितें उतर घालपा आनी दुसरें कितें म्हूण लोकांक हांसोवपाचें तेतून लोक आसता तेतून मागीर बरें दिसता. ओके आतां तूं कॉमेडी करता कॉमेडियन एस्टन म्हटल्यार वळखता आतां तूं कॉमेडी फिल्डान येवचो असो कित्याक दिसलो तुका तुजो कोण मेंटर आसलो म्हणजे ताका पळोवन तुका दिसलें आपुणूय कॉमेडियन जावचो. आतां म्हजो मेंटर जसिंत वाज ताका पळोवन म्हाकाय दिसलें की हांवें कॉमेडी आर्टीन वयचें म्हणून तुका हय हा म्हळ्यार हांव सगळ्यान चडशें म्हणजे पयलीं तियात्र चोवपाक बेन आवाजिलीस तो कॅरेक्टर करतालो आनी तो चोड जाता भशेन म्हाका तें बरें दिसतालें चोवपाक तेजो चोडवा कॅरेक्टर सामको एकदम बरो करतालो आनी तांचो स्पेशली शेमायचो बी शेमायचो जाणटेलीचो मागीर चोडवाचो आनी तेगे एक स्पेशल आहलें जायती तियात्रांत पळयतालो तो चोड जावन कातर म्हणटालो सो तेश कोन हांवें चिंतलें की हांवूय चोड जावन कातर म्हणलो आनी जेन्ना हांवें स्टार्ट केलें चोड जावन कातर म्हणपाक जायत्या लोकांनी म्हाका वाखाणलो आनी जेन्ना हांव एक 2010 एक कॉम्पिटिशन आहलें लॉरेट रावासोचें केपें हितून आनी तेन्ना एक आमगे वर्ल्ड कप चलतालें वक्का वक्का म्हूण सारकें फेवरेट सॉंग फुटबॉलाचें ते वक्का वक्काचें एक कोंकणी भजन सॉंग केल्लें कोंकणी भाशेन आनी तें सॉंग जायते तियात्रां म्हणल्यार जायत पाट तें रिपीट जातालें आनी त्या सॉंगाचो म्हाका ऑल गोवा फर्स्ट प्रायज त्या टायमार मेळ्ळो 2010. ओके आतां म्हाका सांग तुजें भुरगेपण कशें जालें भुरगेपण म्हणल्यार जायते आमगे मातशें गरीब फॅमिलींतली आनी मातशें वयर सरपाक भरपूर त्रास पडलोले पूण जायते सगळे आमकां सपोर्ट करून आयज हांव सद्या तरी बरो आहा. सो कोणें सपोर्ट केलो तुका सपोर्ट म्हणजे म्हगेले जायते आहाय फ्रेंड सर्कल प्लस आमगेली फॅमिली आनी जायते जाणां आमगे घराब्या. तुजो बिगस्ट फेलियर तुका दिसता शे हांगा हांव फेल जालो तो कितें आसतलो आनी तितूंतल्यान कितें शिकलो तूं एक पाट आमी म्हणटात कितें की फेलियर जालें ना पूण ते फेलियर पासून तुका एक शिकयता कितेंय तरी शिकयता आनी तितूंतल्यान तूं भायर सरोन ताजेवन बरो करता. केन्ना तुज्या हितून जाला लायफान हय जालो हा अशें करून जाला की हांव जेन्ना पयलीं कांतरां बरयतालो तितून म्हाका मागीर रायमिंगा मातशें चुकतालीं कितें जातालें आनी मागीर येवन मातशें लोक मागीर म्हणटाले ती कितें कांतार बरयलें कसो बरयलां आतां बरें पयलीं म्हणजे 2010 लेवल तेन्ना खबर दी मागीर शिकलो जायतो कांतरां बरोवपाक रायमींग हें करपाक मागीर सगळें शिकोवन शेकी म्हाका दिसलें हय हांवें थिंग मिस्टेक केलो म्हाका कोण सांगलो मग आयज हांव सारको बरोवपाक पावलो मग कांतरां. ओके तूं आतां सो तुजी सॉंग्स आहा ती तूं स्वता कंपोज करता हांव बरयता कांतरां आनी एक कलाकाराक न्हू ताणें स्वता बरयल्यार बरें
ताकाय कळटा बाबा कितले खातात कितले मिटर आसा कितें सदां हांव दुसऱ्याचेर पातयेंक जायना हांव जायते फावटी सांगता आमचे नवे कलाकाराक येतात ते कांतारां दुसरे कडेन आपणाक कांतार दिरे हांव म्हणटा सदां तसो मागत रावतलो स्वता करपाक ट्राय करता म्हाका एक सांग ल्हानपणींतल्यान तुजे फामिली मोदें तुजी कसली कितें घडणी आसले आनी ती वयर काडून सदां तुका चावयताली तुजी फकाण करता आतां म्हाका हांव ल्हान आसतना न्हू एका झाडाक मरे एक सुकणें लांबतालें हांव काडलो आनी धांवलो आनी त्या झाडाक हात ते दर्येक हात पोवपाक गेल्यार तो सोरोप आसलोलो ताका त्या सुकण्या तोंडां दोन आसलो पण हांव दोरी मोहा ते एरबेल ते बारीक आसता पळय हांवें काडल्यान दवरलो तेन्ना तो सोमतो म्हज्या हातीक गरज पडलो हांवें उडयन धांवतो आनी म्हाका मागीर सदां चोरू तुगे आतां हात कुसतलो हें कुसतलो अशें म्हणून म्हणटा हांव रडो लागतालो अशें करून केन्ना तुगे जालो हा हांव तेजो म्हणजे मिनी मॅलरी हेळा टायम तो तेन्ना 2009 तेजो ना हेळ आनी तेन्ना पयलो हांव तेगे हेळा आनी हांव कितें करता हांवें कॉस्ट्यूम घेवपाक गेलो मडगांव कॉस्ट्यूम गेलो आनी आतां हांव भितर न्हेसतालो म्हणजे ट्राय करून चोयतालो म्हाका खबर हेळाक हय हेळा वचपा आतां म्हणजे वचपाक फाल्यां हेळा म्हणजे आयज हांव ते गांचो पळय आहलोलो आनी आमी घरांत तरी कोण येयलो आहलोलो आतां तेका म्हाका खबर ना ती भायर उलयता मुसोली घरा कडेन हांव ते कळना काय हांव काय सोद घे म्हूण भायर चलो आनी तेजो समय ती म्हाका तेका खबर ना हांव हेळा वचपा म्हूण नाचपाक ती म्हाका तुवें सारकी वजाप आनी तेजो ती म्हाका मागीर ती म्हाका सामकी चोडूंक सामकी तुमी घरा चोड आहा तुमी घरा चोड आहा म्हणून म्हणटाली ओके आतां तूं चेवडू बिवडू जाता पण हें हाडाचें कितें करता आतां सद्या हांवें चोड जावपाक बंद केला कित्याक लागून हाडाक लागून हाडा लागून कित्याक ते हाड येवपाक जायत त्रास पडटा म्हणजे व्हंकलेन सांगलां हाड काडशी जाल्यार हांव सुट्टलो म्हणून तशें काय ना मागीर आतां सपोज चेडवाचो रोल करूंक पडलो तरी हांव केला हे दिसा फाटली गेल्या त्या वर्सा पासून हांवें केला रोल चोडवाचो ओके आनी हांव एवरी कार्नवाला चोड जाताच हांव ते मुगे हेड जावं सो आतां तुजें हाड वर्साक एक पावटी वयता वर्सा दोन पावटी एक पावटी कार्नवालाक आनी एक पावटी सांजवाक कित्याक वर्सा हांव सांगडा आसता बागा अच्छा आनी ते ती म्हाका रावता एस्टन चोड जावन कातर म्हणटा काय म्हणून थिंगा बागा आनी शापोरा ओके सो वर्सा दोन पाटी वर्साक सो तुका देस्पेज ना जोबोरसो शेव करपाचो ते वाटेन सेव जालो तूं हय ते सायड जाता बरें म्हाका सांग तुजो पयलो तियात्र खंयचो तूं खंयच्या कोणाच्या तियात्रान नाचलो पयलो तियात्र मिनी मारियोचो 70 पावटी 7 तेजो ना हांव मातशें भुरगें आसतना आनी तेन्ना मागीर म्हणचे कितें आमकां थोडे कॉमेडी दिताले आनी थोडे आमी स्टेज मॅनेजर म्हूण थोडे आसता अशें आसताले हय सामान भरपाचें काडपाचें तें आमी पासून तेसो पासून केलां सगळें केलां आमी अशें केन्ना हांव जाल्यार केन्ना लॉजर ना कसलें काम तूं करपाक तें म्हणटा हांव आजून स्टेज मॅनेजींग करता हांवूय आजून सामान बासीचेर काडटा सगळा घालता भितर घालता हय स्वताचें काम करता. हांव दुसऱ्या हेल्प करपाक म्हाका एकदम बरो दिसता आनी तो कोणूय जावं तो केदो डायरेक्टर जावं ल्हान जावं व्हड जावं हांव म्हाका जाता ते जीव दिवन त्या ग्रुपाक काम करता तो तेगे अशें म्हणून पूण मुगे तियात्र हांव सगळें हेल्प करता जण एकल्यान हात भार घातलो जाल्यार तें कामूय मातशें कमी जाता उणें जाता आनी कितें जाता एक पाट तियात्र काबार जाल म्हणटकीर आतां मुगलेच तियात्रांत सेटींग जायत आसता ओपनिंगाचें हें तें सिनरी बिनरी तें जात म्हणल्यार एक 45 मिनिट्स थिंगा वयताय आर्टिस्ट एक फाट बेजार जाता कितें सामान रे पूण कितें जाता तें सामान केलें बरोबर तुगे तियात्र ब्युटी येना जाय न्हू आतां म्हाका सांग तुवें जाय जाणांगे तियात्र केलें स्वता डायरेक्टर जावपा मोती आहा तुजें हांवें स्वता मुगेलो पयलो हांवें एका तियात्र अकादेमी गोवा हांवें चिल्ड्रन फेस्टिवल म्हणून घडोवन हाडलो तियात्र हय तितून हांवें मुगेलो तियात्र केल्लो 2012 तियात्रान नांव नवे कलाकार म्हणून आनी सगळे भुरग्यांक हांवें तो तियात्र केलेलो टॅगाचो आनी मागीर हांवें आमगे एका फाटले 2 वर्सां पयलीं 3 वर्सां पयलीं थँक यू म्हणून तियात्र केलेलो स्वता तुजो मुगेलो हय हेजो बी ग्रुपाचो त्या कला अकादेमी कॉम्पिटिशनाचो बी ग्रुपाचो सो हांवें मुगे सद्या 2 तियात्र केले आतां तिसरो येवपा आहा आतां हे नोव्हेंबर येतलो 2025 सो कितें कॉम्पिटिशनाकूच ना कॉम्पिटिशना म्हूण स्टार्ट करतलो आनी मागीर तो चलयतलो आनी मागीर तो हितून येतो तेजें नांव गॉड ब्लेस यू गॉड ब्लेस यू तर तयार रावता आमचो एस्टनाचो नवो तियात्र येवचो आसा गॉड ब्लेस बरें म्हाका सांग तियात्रा भायर आनी कितें आहा तुजें आतां तियात्रा भायर हांवें मुगेले सद्या आतां हांव काजरा लोकांनी सावथ म्हणटा काजराक ओके सावथ एक ते आहा मागीर मुगेले 2 मॅन बँड आहा गोल्डन बटरफ्लायज म्हणून सो हांव आनी मुगे तो फ्रेंड मारियो दोगांनी आमचे 2 मॅन बँड करताय विथ एमसी हांव जाता आनी तो वाजयता आमी कातर म्हणटा बँडाचें नांव कितें गोल्डन बटरफ्लायज गोल्डन बटरफ्लायज 2 मॅन बँड आनी तेच परी आतां मुगेले बार टेंडर चालू म्हणजे बार स्टार्ट केलो बार सर्वीस ओके हय ती बार सर्वीस स्टार्ट केलो आहा स्वता तुका बूक केलो जाल्यार सगळें वन इन वन पॅकेज आख्खी पॅकेज मेळटा म्हणजे एमसी मेवलो सिंगरूय मेवलो बार टेंडर मेवलो सगळें 2 मेवलो मॅन बँड मेळ्ळे रिस्पॉन्स कशें आहा रिस्पॉन्स सद्या तरी आमी बरो आहा आतां म्हाका हें करपा जाल्यार 3 वर्सां जालीं
स्टार्ट केल्या 2 मॅन बँड. ह्या वर्सा 4 वर्सां जाली आतां ह्या ऑक्टोबराक. आतां तियात्राच्या मळार तरण्या भुरगे जायते दिसतात. तुका दिसता त्या भुरग्यांनी येवचें पालकाक कित्याक? येवपा जाय कित्याक थंय आतां हांवें चलते ते भाशेन जायते न्यू एक्टर आमगेले हांवें भायर भितर सरलो आहाय. जावं ते कॉलेज तियात्रांनी वो स्कूल तियात्रांनी मागीर कॉम्पिटिशन तियात्रांनी जायते तितून भाग घेताय ते. आनी म्हाका जाय की जायते भुरग्यांनी येवचे आनी आपले टॅलंट आहा ते ह्या स्टेजीर दाखोवचे. ते टॅलंट देवान दिले ते लिपोवन भितर दवरून फायदो ना. भितर दवरले ते कुसत थंय. ते भायर काण दाखोवपा जाय लोकांक. ते भायर काण दाखयलो म्हणटकीर लोकांक कळटा तो बाबा एस्टर्न तो आनी कोण तो आनी कोण आनी कोण तशें करून मागीर तुकाय उरपा येता लोकांक एप्रिशिएशन चोयन तियात्रा भितर सरपा. तूं दुसऱ्यांचे तियात्र पळयता? हय हांव पळयतां. तुका कितें बरें दिसता तियात्रांत? तियात्रा म्हाका सगळ्यात मोठी चोवपा म्हणटी कॉमेडी आनी कांतरां मेन. स्टोरी लायन म्हणटा म्हाका म्हणजे जाय पूण ना पूण मेन म्हणटी कॉमेडी आनी कांतरां. एक घडणी तुज्या लायफांत घडली आनी तातूंतल्यान तुका एक लिसांव मेवली खंयची? कोणा शेपत सांगपा न्हू. एक पाटी हांवें कितें तरी जालें ट्यून जालें वारका एक म्युजिकल शो चलतालो. हांव तुका नांव सांगना ते ओके. ते कितें तरी जालें आनी ते म्हणपाक लागले हांवें कितें आहा थिंगा चोय कितें जालें. मुगे सॉंग पयर आसलोलें आनी तेगे सॉंग सकयल आसलोलें. ते खंय वचपा जाय म्हूण तेणें आपल्या सॉंग सामारी आलोयली. आलोयली आनी हांव थिंग न्हेसो ना चड जावन. आनी कित्याक म्हाका मुगे सेकेंड सॉंग मागीर दुसरो आहा न्हेसपाचें. सो आतां हांवें हांवें तेका कितें तेका सांगिल्लें तूं आतां वचो दिता हांव मागीर तुका हाय ते न्हेसोन कितें म्हणचें. तेदो म्हाका तो कितें सांगपाक लागलो तुमी केन्ना रे तूं आतां मरे आनी आमी केन्ना आमकां हिंगा थिंग पावों जाय. आमकां चार तियात्र नाचताय. तुमी एकू म्युजिकल शो तूं कोतलो आनी वयतो घरा. आमकां हिंगसा थिंग पावों जाय. तेदो म्हाका एक दिसलें की हांवें तेका तें म्हणलो ते म्हाका मातशें भितरलें हावपा लागलें. कित्याक सेम मागीर जायत वर्सांनी हांवें आनी कोणा गेलें तेंच म्हाका भोगलें. ओके. हांव म्हाका काजरां सांगो जाल्लें मातशें मुगे खाता पयलीं खाता आनी ते भुरग्यान म्हाका तें सेम म्हणलें. तेदो म्हाका तें कळ्ळें तें जें तुका दिता तें तूं घेतात. हे जालोलें. बरें. तुका आतां वाटेर असो वयताना कोणें म्हटलो कॉमेडियन एस्टर्न अभिमान भोगता काय मातशें उणेंपण दिसता? बरें दिसता अशें करून हें न्हू आनी तें न्हू मातशें मोदें अशें ओके अशें. हांव मागीर तेंका बरे भशेन जाप हांव कोण वळखना तेंका पासून जाप घेवन वचपा तशें करून. ओके. म्हाका जायते फावटी म्हणटा मरे हांव मातशें प्रावड म्हणून हांव जबर जाप मुगे कितें जावं मरे हांव ओडोक ना जाल्यार हांव जबरसो हें जावचो ना. हांव एक स्मायल दिली जाली. मुगे पयरू मुगे बायले कोण बायल मेवली ह्यान कितें गो तुगे गो स्मायल दिकूंक कोन्ना. पूण मुगे ती संवय न्हू. पूण म्हाका मेवलो म्हणटरी आनी मीठ बराबर भोंवलो म्हणटरी कळटा हांव कोण आनी कितें. हय सारकें. सो एक पाट जाता ती भाशेन. सो तुका अशें जाता केन्ना? हय जाता जायत पाट जाता अशें करून. आतां मेन म्हणटा जाता आमकां मद्रास वेलंकनी. कित्याक आमी वर्सा वेलंकनी तियात्र वयताय इनास्टायस तियात्र म्युजिकल शो वयताय. आतां थिंगा म्युजिकल शो केलो तियात्र केलो म्हणटरी आतां भोंवताय अशें करून फेरया बी थिंगा बिसा वयतना लोक आतां आमकां थोडा स्टेजीर काण दिसता म्हणून तो आमी चोयता म्हणून. पूण मागीर तो आमच्यान जाप करता बाबा बरो तुमी तियात्र बरो जाला बरोबर तूं बरें एक्टींग केलें तिंगा तशें केलें म्हणटरी मागीर आमकां दिसता बाबा हांव तें वळखना काय तेच दिसता. सो मागीर तेदो तुकाय एक प्रावड फील येता बाबा असो कोण तुमी वावर एप्रिशिएट करता अशें दिसता. ओके. तूं आतां काजारी कांय न्हू ना. फुडल्या वर्सा कितें काजार आसा म्हणून आयकलां? जातलें. हय शुअर? जातलें काय आनी फुडल्या वर्स ना ना आनी शुअर. ओके. आतां तुजे बरोबर वकोल आसता? येता तुज्या बरोबर वकोल बी? आतां वालांकिनी गेल्लो वकोल ना आसता? हे पडना ना गेलो. अदरवायज आसता? मागीर आतां आहा वचपाचो प्लॅन मुखार. ओके. ना सपोज तें तुजे बरोबर आसता आनी कोण एक चेडवान नाचलें तें कितें म्हणटा? तें कोण रे? तेच आमी चडशी जबरशी भोंवनाय. म्हणजे रेर चुकोन केन्ना? ओके. सो म्हणजे तुमी लायफ एन्जॉय आतांच करूंक सोदिना काजाराक? मागीर मुखार. म्हज्याय लायफान तशें जाल्लें. म्हजें गर्लफ्रेंड म्हजी बायल सद्या ताका देखून हांव खंय घेवन वचोंक ना. पयलो एकूच पावटी खंय एक पावटी घेवन गेल्लो जालें. तेज्या उपरांत म्हाका जायते पडटा आरे तूं वकोल आहा घेवन बसना. हांव म्हणटा ना आतां म्हाका घेवन भोंवपा नाका काजार जाले उपरांत. सो आय केप्ट इट फॉर अ स्पेशल ओकेजन. तेच भाशेन तुजें आतां पयलें आमी शो घेवन भोंवले जाल्यार मागीर तो काजार जालो म्हणटरी मागीर तो हेच काबार तेजो मागीर आनी खंय घेवन भोंवतलो. सगळे जागे काबार भोंवपाचे. बरें. म्हाका एक सांग आतां नवे भुरगे जायते येतात तियात्रांत तांकां तुजो एक एडवायस दिता जाल्यार कितें दितलो? एडवायस म्हणजे हांवूय म्हणना हांव एक सामको चड व्हडलें म्हूण पूण हांव तिका खंय तरी एक आहा नॉर्मल असो पूण हांव तांकां सांगूंक सोदता आतां भुरगे ते मेन म्हणजे रिस्पेक्ट दिवपाक सिनियरांक. कळ्ळें आतां येयलो एक तियात्र नाचलो हांवें आपलो व्हडलें म्हूण सोदमलें थोडें हांव कांय नको आतां चोयन जाणटे भशेन आसा हांव तुका एक्सपिरियन्स
जाल्यार ते भशेन कित्याक हांवें जायते भुरग्या हाडले मुगे तियात्रां जावं ते कॉम्पिटिशन जावं वो आमगे हेगेलो अमर पी सावंतागे कॉम्पिटिशन तियात्रां जायते सिंगर हाडले भुरगे एकठांय करून तांकां कातर भरून दिली तांकां प्रायजूय मेळ्ळे जायते सो तेश को हांवें तांकां जायते रेडी केल्ले पूण मागीर थोडे उपकार उचाय आनी थोडे विसरताय तें कितें जावं चोय तुगे काम करपा तें करपाचें हांव देखून म्हजे बरोबर मुगे ग्रुपान देखून आर्टिस्ट येयत जाल्यार हांव तांकां पयलें सांगता तुमी येयले हिंगा शिकाय वसाय केन्ना वसाय म्हाका प्रॉब्लेम ना पूण शीक आनी वच शीक आनी वच पूण बदमास येनाका दॅट इज तेंचो एकल्याचेर आसा बरें आतां एक सांग तुजें स्वपन केन्ना आसलें पयलें की आपूण एक तियात्र जाता थोड्यांचें कितें जाता आपूण दोतोर जातलो इंजिनियर जातलो असलीं स्वप्नां आसतात तुजें एक तियात्रिस्ट जातलो म्हणून स्वपन आसलें ना मुगे भुरगेपण आसा म्हाका अशें करून रांदपाक चड आवड आसली सो रांदपी सो बरें जेवण रांदता हय बरें रांदपाक म्हाका सामकी चड आवड आनी अजून रांदता? अजून रांदता सो तुजे व्हंकलेक कांय प्रॉब्लेम ना तुवें रांदपाचें शिकपाचें गरज ना तो रांदतलो मागीर मागीर हांव टिचर म्हणपाक लागलो एग्जामाक आमच्या स्कुलान मोनोलॉग कॉम्पिटिशन आसलें सो ते मोनोलॉगां हांवें फर्स्ट प्रायज गेलो सिक्स्था आसतना आनी ते आयज दिसा खबर ती म्हणजे ऑन टॉपीक आहले अशें करून तुमचो एक लॉटरी काडपाचें ते उलोवपाचें मागीर टॉपीक गेलो महात्मा गांधी ते गेले हांवें ते उलयलो मागीर टिचर म्हणपाक लागली चल तूं आमी मुखार दुसरे हितून या स्कुलान मागीर थिंगसा इंटर स्कूल जालें कॉम्पिटिशन तेदो मागीर जालें मागीर मुगे स्कुलान एक टिचर मारिया मालोनी ती रिटायर्ड जाल्या सेंट जोसेफा ती म्हाका सदां म्हणटाली चोय तूं कितू बरो ताळ आहा एस्टर बरो सिंगर तूं बरी कातर म्हणटा आनी सगळ्यान पयलीं हांवें कातर म्हणटा ती चान्न्याची राती स्कुलान चन्न्याची राती माडाचे सावळे तेदो उल्हास बिहाचे आनी ती पोयम आहली ती तेन्ना मागीर ते हांवें म्हणलें आमगे स्कुलान फेस्त जातालें मागीर फेस्तां स्टार्ट केली आमी कातर म्हणपाक मागीर तो गोडाचो पाव म्हाका चाले ते जावं म्हज्या गोड ते एक म्हणलें मागीर आमी अशें करून स्कुलान मागीर आमकां प्रेयर आहा तेन्ना एक कातर म्हणपाक दिताली प्रेयर काबार जालें नाचणे पयलीं एक खंयचें कातर म्हणपाचें कोणालें मागीर ते आमी खंयची कातर सिलेक्ट करताली आनी म्हणटाली आनी सगळ्यान मुगे अशें करून तेदो ना हांव चोयता ती कातरांची टीव्हीचे बी कातर सीडीची बी येताली आमगेलो रुजा देवी जावली तेगेली एक म्हाका कातर बरी लागताली आयकपाक तेगे कातराचें जे इन्स्पिरेशन अशें ती कातरां तेगेली आयकपाक आनी बरोवपाक कित्याक तेगे कातरां एक दुसरे भशेन आसताय आनी म्हाका चडशे कातरा सायडीन हेल्प केलो म्हणटा तो मिनी मारियो मुगेलो पयलो डायरेक्टर ओके तेणें म्हाका जायत हेल्प केलो आपल्यागे तूं तुवें म्हाका दाखयलें तूं कातर हांव अशें पयलीं कातर म्हणून अशें पांय हालयतालो ठाक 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 म्हज्या पांयाचे कित पांय हालयता पांय हालय जायना तें तूं बीट चुकतलो अशें म्हणटालो जायत पाटी आतां तूं आतां तियात्रान आहा तियात्रान करता तूं आतां तुका एक बिझनेस करपाक चान्स मेळलो कसले बिझनेस करतलो म्हाका रेस्टॉरंट घालपाक एक सारकी उमेद तूं रांदता म्हणटोच हय ते वाटेन प्लस पॉयंट असो तो एक रेस्टॉरंट घालन सुसेगाद सेटलमेंट जावन बरें सुसेगाद आत्मा मागीर काजार बिजान सुसेगाद रेस्टॉरंट घातलो म्हणटो सुसेग ना कित्याक 12 एकाक बंद जाता सकाळचो उठोंक जाय फक्त बाजार करूंक जाय कित्याक म्हजो चेडो शेफ आसा हां म्हजो चेडो सो तेजे 12 वरां ड्युटी उबो रावन सकाळी एक पाट म्हणटा डाडा 12 पावलो सकाळी 7 उठोंक जाय परतून वचोंक जाय सो इट्स अ व्हेरी टफ जॉब पण जर तुका तूं एन्जॉय करता तें जॉब जाल्यार तुका ती उडचून लागना आतां तियात्रांत आमी नाचता टफ जॉब ते पूण आमी एन्जॉय केलें म्हणटा आमकां ती दूख लागना अशें दिसना तुका हय हय सारकें दिसता ओके आतां तूं पयलोच मोगान पडलो हेज्या पयलो पडला काय हेज्या पयलोच मोगान पडलो तेन्ना तें फिलींग कितें आहलें तुका शी चेडा मोगान पडलो कितें आहलोलें फिलींग पयलीं चेडो पडलो म्हणटा कास्कूल कांय ना त्यो कास्कूल म्हणटा स्कुलान तूं मोगतो ओके स्कुलान तूं मोग म्हणून तेदो मागीर जालें आमी स्कुलांत भायर सरली मागीर सगळीं मेळ्ळी सुमार 9 वर्स पासून आहलो रिलेशन मोगान आतां वकोल आसा ती आतां न्हू पयलीं आहा तें ओके पूण आतां तुजी आतां सद्याक वकोला ती जाणा तुजी पयलीं वकोल आहली हय ताका सगळें खबर आसा तितून कांय ना व्हंकलेनूय वायट हांवें मुगे युट्यूबाचेर सॉंग पासून गायलोलें आनी तितून वायट कांय ना पळय मनशान म्हणटा तें सगळें पळोवपाक जाय बाबा आपणाक कितें बरें कितें वायट तें आतां तूं तुज्या व्हंकलेच्या नशिबान आसलो तूं मेवला सो तितून कांय घेवन बसपाचें ना आनी अशें जावपाक जाय की चेडवाच्या मोगान पडलो न्हू ताजें फाडलें जिवीत विचारपाक तुकाय अधिकार ना आनी त्या चेडवाकूय अधिकार ना तुज्या फाटल्या जिविताक कम ऑन लेट्स बिगीन अ न्यू लायफ नवें लायफ मागीर काजार जावना तूं हेजे बरोबर तूं हेजे बरोबर तें करून फायदो ना ते पयलें अंडरस्टँडींग म्हणजे मेन आसपाक हां बरें तुज्या व्हंकलेचो तुका सपोर्ट आसा तियात्रांत बी वचपाक ते कितें म्हणटा
लायक जाता ताका काय नाका रे लाय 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 जाता ते ती आदमी चोपा येता येता हय सो आनी ते सांगता तुका ना हें बरें जालें ना हें बरें आसलें न्ही हय, ते तशें थोडे सांगता ते बरें चलना तुगे कातर आपल्याक बरें लागल ना ती कॉमेडी तुमगेल्या तशें करून सगळ्यांत व्हडली गिरेस्त काय म्हणटात भलायकी न्हू कित्याक दिसता तुका कित्याक भलायकी म्हणटा मेन आसपाक जाय कित्याक हांवूय मातशें फाटल्या दिसा बरो पास जाल्लो आं हय मातशें म्हगे स्किनी लागून मातशें प्रॉब्लेम जालोले मेकअप बी कोण ते स्कीन मातशें जायते ट्रिटमेंट केले रिएक्शन रिएक्शन जाल्लें मागीर जायते ट्रिटमेंट केले दोतोरा बरें गेलो मागीर मातशें प्रेशर हाय जातालो लो जातालो पूण जायते वेलेगन मायन आनी सातातून म्हाका जायते सांबाळ बराबर हे भुरगेपणीत प्रेशराचे जाले तुका हें जावपाचो कारणूय तुका सांगता आमचे त्या दिवसांचे कितें जाता आमच्यो राती सारक्यो ना सारकें दिसूय दिसूय सारके ना. सारकें ना एक एक पाट रातीक लेट जाता जेवण सारकें जायना हिंगा पावना सो बट आमी वी आर कोपिंग अप तेच जाता स्ट्रेस सगळ्याक आसता आनी मेन केदो आतां म्हणजे कार्नवाला जेन्ना हांव मुगे येवन खेळ कोता न्हू त्या दिसांनी टेन्शन न्हू तें हांव ते 3 दीस केदाकय काबार जायन जाता काबा केले जाल्यार आनी हांव तुका मुगे एक फॅक्ट सांगपा म्हळ्यार कितें जालें हांवें जेन्ना पयल्यो हेळ काड 2018 आतां हेळ जालो पयलो दीस जालो आनी हेळ जातना एक इन्सिडंट जालें म्हणजे हेळ चलतालो मुगे कडेन एक हेळ चलता आसतना एक म्हणपाक मनीस येयला म्हाका म्हणपाक लागलो तूं बरो मरे तो वर्सा तेका नाचलो हांव एक पाट तुगे हेळ काला तुम कितें रे तुमकां तें कोण वयर काडा तेंका तुम रेस्पेद दिना तुमकां आपल्या वयर खेळ काला जाल्यार अशें म्हणून एक मनशान म्हळें तें म्हाका भितर लागलें काळजान आनी आतां हांव घरा गेले आमी घरा वचून जेयता समतो हांव आख्खो ब्लॅकना सकयल पडलो डाब कांय ना मागीर दोतोरा थिंग वयलो हॉस्पिटलाक वयलो मागीर सकाळीं म्हळ्यार जालो फ्रेश म्हाका तें कितें जालें तें म्हाका सुद्दां हांवें तें काल म्हाका तें घेवन बसलो तें म्हाका तें फील जालें भितर आनी तितून कितें आहा तुवें दुसऱ्याक नाचलो आतां स्वताचें आपणें स्वता करपाकूच जाय तें म्हाका तें कित्याक म्हणून काय म्हाका तें दिसलें अशें आतां हांव दुसऱ्याक नाचतालो पयलो हांवें स्वता म्हजो ग्रूप केलो करूंकूच जाय आतां म्हजे बरोबर कितले एक्टर आहा गेले म्हाका नाचून ते स्वता डायरेक्टर जाले तातूंत कांय ना इट्स अ सायकल हय तें सदां तूंच त्या फिल्डान आसतलो म्हणून जायना ना न्हू लायफान तुवें एक डिसिजन घेतलें बरें डिसिजन घेतलें दिसलें तुका खंयचें तुवें केन्ना एक लायफान डिसिजन घेतलां आनी तें बरें हेजें म्हगेलें तियात्र हेतू डेडिकेट करपाक सगळें लायफ कित्याक तेन्ना म्हाका बोटी पासून येयलो जॉब वचपाक ओके हांव गेलो ना कित्याक म्हाका एक तियात्र आमचें तियात्र सामकें मोग आनी तियात्र म्हणजे कितें तेदो सामकें चड तियात्र तें दिसा मागीर ते आतंकवादी तेदो आतंकवादी गोंयांत ना तो तियात्र दिसा 3 मागीर मिनी बांद्रा तियात्र दिसा 3 शो जाले तेदो मागीर तुका एक ते कामां आनी ते पणून वचना जालें तियात्राकूच दिसा जालें आतां चोय तुका जायते रस्ते आसलेले केटरिंगाचे हेजे पूण तुका कित्याक दिसलें की आपूण तियात्रांतूच येवचो एक कला ती देवान दिलोली ओके ती कला ती कोणा तुका सांगितली भशेन हांवें ती कोणा लिपोवन दवरूंक जायना ती मागीर भायर पडा सो हांवें ती मुगे टॅलंट उजार करून जायते डायरेक्टर नाचलो हांवें ती मुवीज केल्यो मुगे सगळ्यांत पयली मुवी म्हणटा ती एगी रॉड्स म्हणटा गेली तेगे ती मुवी हय स्क्रीनची व्हडली Big स्क्रीन बिग स्क्रीन मोग फुलां काटे आनी आमगे तितून जॉयविन आसलो जॉयविनान तें विडियोग्राफी केली त्या फिल्माची आनी तेणें म्हाका तितून जायतो सपोर्ट केलो तेतून हांव म्हणून हांव बी कॉमेडी करताले तितून आनी तो एश को की आतां तो फर्स्ट टायम कॅमेरा फेस करपाक मागीर ते म्हाका कोणाले पण हांव परतून कॅमेरा जालो मागीर जॉयविन सांगता एश मुखार एश कोर तेणें जायतो गायड केल्लो म्हाका त्या टायमार आतां तूं एक कॉमेडियन आतां जायते कॉमेडियन येतात त्या कॉमेडियनाक एक संदेश कितें दितलो त्या कॉमेडियनाक एकूच संदेश दिवपाक सोदता की बरी आनी क्लीन कॉमेडी करची वाल्गर ना ना वालगरिटी नाका तुका दिसता आतां वाल्गरिटी वाडल्या चड वाडले हांव आयकोन जाण ते भशेन आनी चोयनूय जाणा मागीर पूण कोणाकूय एक बट दाखोवपाक जायना न्हू आपापल्या आपापलें करपाचें तशें करून सो पूण जायत लोक उलोयन जाण लोक उलयता कितें आनी लोक आमकां सांगता कितें करता तें तियात्र कितें तुमगे कॉमेडी कितें कॉमेडी कितें करता कॉमेडी रे आं हें दाखयता तें दाखयता अशें म्हणटाय सो आम तांकां आन्सर करपाक आमकां इसको मातशें उणेपणच पडटा आमी ताका कितें आन्सर करतले सो आतां नवे कॉमेडियनाक संदेश कितें तुजो क्लीन कॉमेडी करची आनी बरी कॉमेडी करची कित्याक तियात्रांत आमच्या भुरगीं येता आवय बापूय भुरग्यांकूय हाडटा सो तांच्या फुड्यान कितें जाता तें बरें जावपाक जाय बरें जावपाक आं तांकां शिकोण मेळपाचें सारकें जावपाक जाय कितें वायट रस्तो नाका आनी म्हाका हांव पयर फाटल्या दिसान एक फाटी बॉम्बे गेलोलो आतां न्हू मिनी बांद्रा तियात्र घेवन गेलो थिंगा एक म्हाका एक बरोबर म्हाका तो एडवोकेट कोण तरी मेळ्ळो रंग श्रद्धा हॉला मेळ्ळो आनी हांव एक तितून पॉलिटिकल सॉंग म्हणलो आनी तें तो रिपीट जातालें सॉंग आनी तें रिपीट जाता सॉंग म्हाका तो एक मनीस भितर येयलो म्हाका म्हणपाक लागलो बाबा थंय सांगात रागा जायनाका त्या पॉलिटिशियन्स ते कितें करतले तूं कातार वयतलो स्टेजीर लोक तुका फियो तेन्ना पळयतलो
आनी भायर येयलो म्हणटकीर हाल तूं कोणें ती मारपाक गेले धाडले जाल्यार तूं कितें करतलो हांव म्हणटा तुका मारपाक गेले हांव म्हज्या कितें करूं आतां म्हाका आतां डिफेन्स करतलो ना जाल्यार म्हणटा हांव मारतलो घालून वयतलो कित्याक कातार ते कातार हांवें काय तुका अशें बोट कांय दाखय म्हणना तेश को मागीर ते जाता तेश को बोट दाखयलो म्हणटा तुका मागीर एक हें जाता त्या पॉलिटिक्स कितें कांतार करपाक जाय जाय पूण तेजें नांव घेवन तेजे फामिली बद्दल तेश को हांवें काय म्हणना हांवें मुगे हालीं कितें म्हणलां हालीं तेगे नांव तुमी कितें रॉंग केलें तें दाखयलां आनी काय ना आतां तूं कोंकणी पालकार आसा फुडें नांव आसतलो आमच्या लोकांक कितें सांगूंक सोदता हांव लोकांक सांगूंक सोदतां पयलीं सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा लोकांक की तुमकां सगळ्याक तुमी म्हाका एक बरो कॉमेडियन आनी एक बरो कांतोरीस मारून गेलो आनी कसलो रोल हांव करतां ना म्हणून खाली हेचो न्हू कॉमेडी न्हू सिरियस रोलूय करता मागीर कॅरेक्टर रोल करता चेडवाचो रोल करता मागीर प्लस कॉमेडी करता मागीर तुका मरण ना मरे तुवें खंयचेय रोल करपाक जाता सो हो प्लस पॉयंट तुजे आनी एक आर्टिस्टान न्हू एक एक्टरान खंयचोय रोल करपाक जाय आतां तुका आनी सांगपा म्हळ्यार आतां हालींच हांवें आमगे इनासो डायसाय तियात्र केला म्हणजे 2 फाटीं तेसलो रोल केलो देंवचारा रोल तो म्हणजे कितें तो रोल कितें सामको सिरियस रोल दुसऱ्या नाडपाचो हांव लोकांक दिसती पडा म्हूण हिस्ट्रीची आतां दिसती म्हणा त्या तियात्रान सो तितून कॉमेडी आहा मातशें आनी सिरियस रोल म्हणजे हातूंत काना घाता तूं एश कर तेश कर म्हणून देंवचार खंय ना देंवचार हांव सायडीन वचप तेश करून तो कॅरेक्टर जाल्लो आनी जायते मद्रास लोकांनी म्हाका हाडलो भरपूर लोकांनी म्हणजे तुगे बरो कॅरेक्टर बरो केला तूं खरें सिरियस रोल करता अशें म्हणून रावलें आनी हेज्या पयलीं हांवें सिरियस रोल जायत केलो हिरवाचे बी आनी हिरवार ते केन्ना करपाक लागलो एक फाटी एंट्री दी अंबाजी गेलो तियात्र चलता कॉलेजमा तियात्र ते दिसा तेगे एक हिरो पावलो ना आनी हांव कॉमेडी करता तितून ते तियात्रान आनी ऑन द स्पॉट म्हणून तूं कोता उरलो म्हणून कोता आनी हांव ते कांत बी हांव जाणा लागलो कित्याक तेजो कांत हांवें बरयलो ते म्हाका सामको उगडास येयलो ते करपाक हांवें तो रोल केलो आनी तेन्ना मागीर जायते लोकांक म्हणलें बाबा तूं सगळे भशेन रोल करता न्हू हय हय हांवें म्हणलें कोता जाता ते भशेन हेच भाशेन मरे हांव अनिल ऑल्गाच्या तियात्रान नाचतालो तेंचो एक सीन आहली आनी ती सीन करपाक तो एक्टर पावूंकूच ना आतां ती सीन येता अनिला म्हणलें हांव करता तुका जातले लोक आसता म्हणला सो आतां तो येयलो ना म्हणटा आनी कांय ऑल्टरनेटीव हांवें करची पडली हांव गेलो हांवें ती सीन केली आनी हांव असो एक्झिट भायर सरता लोकांक ताळयो अनिल म्हणून अरे त्या मनशान इतू पाट केले केन्ना ताळी पडो नाय तुक पडल्यो सो एट दॅट स्पॉट कितें जाता तुवें जाता तुजे कडल्यान दुसऱ्याक हेल्प करपाक कित्याक आकांत तो ते ना ती आज बंद पड न्हू कितें करतलो बाब तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो आमच्या उल्याक तुवें तेंको दिलो तुका देवान बरी भलायकी सावथ दिवची तुजो हो प्रवास तियात्राच्या मळार खूब लांब जावचो आनी देखीवंत तियात्र आनी कॉमेडी तुवें लोकांक दाखोवची ओके आनी हांव तुमकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी म्हाका आयज संघाचो आपयलो हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयलीन फेर्नांडीसाका जायत्या वर्सांनी आमी मेवले आनी पळय आमचो कॉन्टेक्ट जालो आनी ते जाल्यार कितें आमगे तियात्र आमगे डॉमिनीक कारवालो गेलो हो तियात्र तुमकां पळोवपाक मेळटलो ह्या ऑक्टोबरा म्हयन्यान OTT 8 ते चॅनलाचेर आनी डॉमिनीक कारवालो आमकां बाळगून दवर हो तियात्र आमी केल्लो आनी हो तुमकां पळोवंक मेळटा तेगे सो चॅनलाचेर डॉमिनीक कारवालोचो आमकां बाळगून दवर हो OTT प्लॅटफॉर्माचेर येता आतां होच तियात्र न्हू OTT प्लॅटफॉर्माचेर कितलेच तियात्र आसात तुमच्यान आख्खी फामील न्हू आख्खे शेजाऱ्याक पासून घेवन थोड्या भोव पयशांनी तियात्र पळोवपाक जाता कितलेच तियात्र आसा आनीक हाचे नव्या वर्सान येता त्या ह्या तियात्राचें कॉम्पिटिशन आसा म्हणजे तुमचे आनी स्वता खंयचो तियात्र बरो खंयचो कलाकार बरो खंयचो कातोरीस बरो तुमच्यांनी वोट करपाक जाता तेंच एक ते म्हाका हेंच तेगे म्हाका बसलें कित्याक हितून ते आमी फक्त तियात्राक टिकेट काडून वयताले तियात्र चोवपाक पूण हें तेणें जॉयविनान पळय केलां न्हू हें वन ऑफ द बेस्ट तेगे आयडियार देवान तगल्या एक आयडियार घातली आनी आमकां एक तियात्रिसा हो कलाकारा आख्ख्या संवसारभर वावपाचें ताणें प्रयत्न केलो आमकां त्या गोंयकारांक तो तियात्र भरपूर मेवता पळोवपाक लंडनाकूय मेवता ह्या कडेन लोक आशे येता आमचे कोंकणी तियात्र पळोवपाक तेंच आनी हेजेर तुका तूं केन्नाच पळोवंक मेळटलो तो तियात्र एक तियात्र काबालो मडगांव जालो काबार तुका परतून चोवपाक मेळटलो देखून हांव मागता तुमी सगळ्यांनी तेजें चॅनल तुमी सबस्क्रायब करचें आनी ताजें सबस्क्रिप्शन कितें आहा तें तुमी घेवचें आनी तुमी ताकाय आदार करचो सबस्क्रिप्शन जबरशें ना दिसता म्हाका ताका कित्याक आमकां एक तिकेट काडटलो जाल्यार सपोज 250 रुपया तिकेट तुका वचपाक जाय ट्रॅव्हल करपाक जाय मागीर कॅन्टिनान खावपाक जाय म्हणजे 500 रुपयांचो तो डिस्पेज आसा सो म्हाका दिसता हेच 500 रुपया 3000 केले जाल्यार तुज्या सगळ्यांक बरोबर पळोवपाक जाता सगळ्यांक बराबर पळोवपाक जाता तुवें घराक कितें रांदून तेंय खावपाक ओके बरें तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो आमच्यांनी तुका
फकत मागोंक जाता ही बरी भलायकी आनी सावूत आनीक एक धाकटीशी बॅट जॉयविन हाचे कडल्यान एक धाकटीशी बॅट तुका दितात. ही आमची एक धाकटुली बॅट डायरेक्ट दिल से विथ प्रिन्स जेकब प्रोड्यूस बाय जॉयविन. थँक्यू व्हेरी मच. आणि हांव आनीक फावटी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयनी फेर्नांडीसाका, कित्याक ताणें म्हाका विचून काडलो ह्या आपल्या डायरेक्ट दिल से प्रोग्रामाक आनी ह्या पळोवन म्हजो इंटरव्यू घेतलो म्हणून हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आनीक फावटी हांव मागता तुमी ताजेर सगळ्यांनी चॅनल आसा तें सबस्क्रायब करचें आनी शेअरूय करचें आनी जाय तातूंत आख्खो संवसारभर पावोवंक तुमी प्रयत्न करचो. देव बरें. तो इश्टानो मेळुया आमी फुडल्या आयताराक डायरेक्ट दिल से विथ प्रिन्स जेकब प्रोड्यूस बाय जॉयविन फर्नांडीस. Viva Goa, viva Teatris.